नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक my मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकार आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांबरी पळयात आयच्यो हेडलायन्स। हरवळेच्या रुद्रेश्वर देवस्थानात पालखी उत्सवा वेळार जालो वाद, देवस्थान समितीची विरोधी गटाआड पुलिशेत कागाळ। माशे काणकोणा कदंबा बस आणि कारीमध्ये झालेल्या अपघातात एकल्याक मरण, 6 जाण गंभीर, उपचारा खातीर हॉस्पिटलात केल्या भरती। गोंयकारपण राखपा खातीर जाय तुमचो तेंको, गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजयाचे युकेंतल्या गोंयकारांक आवाहन। गोंयांत कालोराचो प्रमाण वाडलो, हीट वेव येवपाची शक्यताय। नवोदया विद्यालयाच्या 6वेच्या प्रवेश परीक्षेचो घोळ, 80 पैकी 25 विद्यार्थी महाराष्ट्रांतले, खर कारवायेची पालकांची मागणी। सकारात्मक दृष्टिकोन दवरून लोकसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक केल्या सुरवात, पल्लवी धेंपोन उक्तायलें स्पश्ट मत, मडगांव मार्केटात वेंचणुकेच्या प्रचाराक जाली सुरवात। आता पळयात खबरो विस्तारांत। हरवळेच्या श्री रुद्रेश्वर देवस्थानात पालखी उत्सवा वेळार जाल्लो वाद आता पुलिशेत पावला। पालखी मिरवणुके वेळार गोंदळ घालून धक्काबुक्की केल्ल्याचो आरोप करून देवस्थान समितीन विरोधी गटाआड दिवचल पुलिशेत कागाळ केल्या। रुद्रेश्वर देवस्थानात निर्माण जाल्ल्या वादा उपरांत भंडारी समाज आक्रमक जाला। फुडाराक हो वाद कितें मोडण घेता ते पळोवचें पडटलें। महाशिवरात्री उत्सवा उपरांत हरवळेच्या श्री रुद्रेश्वर देवस्थानात आयतारा राती पालखी उत्सव मनयलो। महाशिवरात्रे वेळार उपराशिल्ल्या वादाचे फाटभुंयेर पालखी उत्सव सुरळीतपणान जातलो काय ना ताचे कडेन सगळ्यांची नदर लागिल्ली। रुद्रेश्वर देवस्थान हे भंडारी समाजाचेच असो पुनरुच्चार करीत पालखी सुवाळ्याक हजर रावचे ह्या उल्याक मान दीत गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या भंडारी समाज भाव भयणांनी हरवळ्या शक्ती प्रदर्शन केलें। पालखी उत्सवाक सुरवात जातकीच विरोधी गटांतल्या कांय जाणांनी पालखी अडोवपाचो यत्न केलो। त्या वेळार जाल्ले झटपटीत कांय जाण किरकोळ जखमी जाले। पुलिशेन वेळारूच परिस्थिती नियंत्रणात हाडिल्ल्यान वायट घडणूक टळ्ळी। ह्या वेळार हरवळ्या मोठो पुलीस बंदोबस्त दवरिल्लो। भंडारी समाजाचे फुडारी आनी राज्याचे शेतकी मंत्री रवी नायक आनी हेर राजकी फुडारी हजर आशिल्ले। मिरवणूक जेन्ना सुरवात जाली आनी दोन कडेन जेन्ना स्टॉप जाले तेन्ना जे वयल्या हरवळच्या गांवांसून जे सातेरीचे जे भक्तगण आहा तेंच्यांनी येवन थंयसर मस्ती केली। मस्ती केली म्हणजे पालखेक डायरेक्ट खान मारपाक ते गेले। हे जे देवस्थान आहा एज पर बायलॉज 1926 बायलॉज आमचे कडेन आहा। ती घटना जी आसा, घटना ही सामकी श्रेश्ठ आहा। ते घटने प्रमाणे जर गेले जाल्यार आमचे घटनेन हे खंयच बरयल्लें ना कोणी खान मारचो जावं आनी कितें। हे फक्त प्युअरली फक्त जे भंडारी समाज आहा हेंचेच टेम्पल आहा, जो रायट्स आहा तो भंडारी समाजाक आहा। भक्तगण कोणूय येवन देवाचें दर्शन घेवंक मेळटा, कोणूय कितें, पूण पालखेक खान मारपाचो जावं आनी कसल्यो ज्यो विधी जावं आनी कितें आसा त्यो फक्त भंडारी समाजूच त्या देवस्थानाची जी वाटचाल आसा देवस्थानाचें प्रशासन चलोवंक शकता। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत। माशे काणकोणा मडगांव कारवार महामार्गाचेर कदंबा बस आनी कारीमदीं जाल्ल्या अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण आयलें, जाल्यार 6 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या। अपघातात मार लागिल्ल्या 6 जाणांक उपचारा खातीर मडगांवच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत भरती केल्या। येतालो तो ते कारवारच्यान येतालो. हांवें तो शेत म्हणून हांवें गाडी उबी केली तरी बरो स्पिडीन येयलो 75 80 सुमार 80 स्पिडीन आलो तो आयल्टी धपको मारलो. तू स्टॉप केली गाडी? गाडी स्टॉप रावला हांव तरी रॉंग सायड हाडून मारली. रॉंग सायडीन हाडून मारली वयर जाल्यार इंजर्ड जालें. तुमी कॉल केले पुलिसांक? पुलिसांक आमी कॉल केलो ताका. पुलिसांक पुलिस हांवें कॉल केलो. तुमची गाडी खंयच्यान आयिल्ली? आमी मडगांवच्यान येयल्ले. खंय वचपाची? कारवार कारवार वचपाची. पॅसेंजर कितले आशिल्ले गाडयेक? पॅसेंजर सिटींग नासलेली गाडी. पूण तुजी इंजर्ड बी कोण आहा पॅसेंजर? ना, इंजर्ड कोण ना. माश्यां काणकोण हांगा एक एक्सिडेंट जालो. एक्सिडेंट जो आशिल्लो तो कदंबा बस आनीक गाडी I-10 खारयेक भितर जालो. ह्या एक्सिडेंटा भितर एकलो जो राजेश वेर्णेकर आशिल्लो हो जाग्यारच सोंपलो. दुसरी ती त्या गाडयेन अशी म्हायती मेळटा की त्या गाडयेन टोटल 6 जाण आशिल्ली, 2 जाण बायलां आनी आनी दादले. बाकीचे सगळ्यांक काणकोण हॉस्पिटलान हाडलेले, पूण सगळीं तितून भितरली 2 जाणां ती सामकी सिरियसली इंजर्ड आसा. बाकीचे आसा तेणी कोणा पांय मोडलेले आसा, तकले मारलेले आसा, ताका लागून सगळ्यांक आसा मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान शिफ्ट केल्ले आसा. हांव हांगा तुमचे पयशे मागपाक न्ही जाल्यार तुमचो तेंको मागपाक आयला, गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. युकेक गोंयच्या क्रिस्तांव भावांच्या एका कार्यावळी वेळार विजय उलयतालो. सरकार गोंयकारपण सोंपोवपाक उठला. खेळ तियात्राचेर टॅक्स लावन सरकारान आपली भुमिका दाखोवन दिल्ल्याचो आरोपूय विजयान ह्या वेळार केलो. गोंयांत रावूनच गोंयकारपण राखपाक जाय अशें कांय ना, भायल्या देशांनी रावूनय गोंयकारपण राखूं येता हें तुमी दाखोवन दिल्ल्याचें विजयान युकेंतल्या गोंयकारांक सांगलें. हांव हांगासर तुमचे पयशे मागपाक येवंक ना, जाल्यार गोंयकारपण राखतले जाल्यार तुमच्या तेंक्याची गरज आसा आनी तो तुमी दिवचो अशें आवाहनय विजयान ह्या वेळार तांकां केलें. तियात्र म्हणटा ती आमची गोंयची संस्कृती, आमचें गोंयकारपण आनी हे तियात्र तुमी बरे भशेन एन्जॉय करतात ते पळोवन म्हाका दिसता गोंयकारपण राखपा खातीर गोंयांतूच रावपी गोंयकार गरज ना, लंडनाच्यान पसून गोंयकारपण आमच्या राखूं येता आनी तुमी राखतात म्हणून वालोर तुमकां. तियात्र म्हणटा ते आमचे समाजान कितें चुकता तें आमकां एक मिरर कसो दाखयता. समाज खंय चुकता, सरकार खंय चुकता हो मिरर दाखयता आनी सरकारान ताजेर सुदरावप. बरें जाता तें मेन्शन करपाची गरज ना, पूण वायट जें कितें जाता तें मेन्शन करूंक जाय आनी तें वायट मागीर आमी करेक्ट करूंक जाय, ही मॅसेज आसपाक जाय. पूण आमचो जो सरकार आहा ताका व्हडली तियात्र आमी कोता केना. तियात्राचेर जो टॅक्स घाल्लो तेणी, खेळ तियात्राचेर टॅक्स घाल्लो तो हांवें एसेंब्लीन इशू केलो. खेळ तियात्र म्हणजे कितें ल्हान सारकें बारीक, पूण ते खेळ तियात्रानूय बी पॉलिटिशियन जे आसता तांची कातरबाजी जाता आनी ही कातरबाजी तांकां जाल्ली नाका. पूण पॉलिटिशियनांनी गोंयांत नांव पेड्ड्यार केल्लें आहा. गोंयांत तांणी सांगलां की देवान आमकां सांगलां म्हणून. एक पॉलिटिशियन हे सायडींतल्यान ते सायडीन उडी मारल्या, देवाक फटयला आनी सांगता कितें की आपल्याक देवान सांगलां म्हणून वच म्हणटा. गोंय गोंयकार गोंयकारपण जर राखतले जाल्यार आमचे भितर एकवट जाय आनी एकवट म्हणटा असो जाय की लंडनाकूय जे गोंयकार आहात तांचे भितरूय एकवट जाय आनी तुमी जे कोणाक सपोर्ट करता ते लोकूय बी एकवटान थिंगा काम करूंक जाय. एकमेक सेपरेट करपाक जाय जाल्यार ते तिसऱ्याच मनीस जिखतात आनी तें जावंक जायना आनी ते तुमीय सपोर्ट करूंक जायना. हांव हांगा आयला तुमचे कडेन पयशे मागूंक न्ही, ओ तुमचे कडेन कितें सोदना हांव, आमचे कडेन असले पयशे ना, पूण हाजो अर्थ हांव तुमचे कडच्यान डोनेशन सोदूंक येवंक ना, हांव तुमचे कडच्यान सोदूंक आयला मोग आनी एक एकचार. Bureau report, Gomantak TV. गोंयांत सध्या कालोराचें प्रमाण वाडल्यात. फाटल्या 2 सप्तकांतल्यान कालोराचें प्रमाण वाडिल्ल्याचे अणभव येता. गोंयांत हीट वेव येवपाची शक्यताय आसा. वातावरणांत हो बदल कित्याक जाला ताची म्हायती दिवपी हो खासा रिपोर्ट. गोंयांत उन्हाळ्याची सुरवात जाल्ली आसा आनी आतां सद्या सूर्य आहा तो तापलेलो आसा, उन्हाळो वाडलेलो आसा, टेम्परेचर वाडलेलें आसा. ह्या IMDन सांगलेलें की 7, 8, 9 तारखेक ही हीट वेव गोव्यान येवपाची आसा. ही हीट वेव म्हणजे कितें? हीट वेव म्हणजे उश्णता जी आसता टेम्परेचरान जो डिग्री सेल्सियस आसता ती वाडटा. ही IMD कशी चॅक करता? हेची प्रक्रिया जी आसा ती म्हटल्यार ते ड्राय बल्ब जो बल्ब आसता तो ड्राय बल्ब वापरून तो टेम्परेचर चॅक केलो वता. खरें तर जो बल्ब आसता तो वेट करून ताची जर चांचणी केली जाल्यार ती तेचो जो प्रमाण जो आसा टेम्परेचराचो प्रमाण हो चड बऱ्या पद्दतीन वचूं शकता. तो वेट बल्ब म्हटल्यार कितें? जो सादो बल्ब आसा तेचेर ओलो कपडो करून वेट करून तो बल्बा घालपाचो आनी तेची टेम्परेचर मोजपाचो. तेच्या उपरांत तेची जी कितें कॅल्कुलेशन जावन टेम्परेचर कळटा. थंयसून करेक्ट टेम्परेचर कितें आहा, खंय चड गरमी आसा खंय कमी गरमी आसा ही कळोन येता. आनी ही जी जशी प्रक्रिया जाल्या उपरांत टेम्परेचर येता तो IMD सगळ्यांक सांगता. तर ही प्रक्रिया करपाची सद्या गरज आसा आनी सद्या गरमी वाडलेली आसा त्या कारणान सगळ्यांनी तेची काळजी घेवपाची गरज आसा. जेन्ना ह्या सगळ्या बद्दल वातावरण म्हणा किंवा गरमी वाडल्या त्या बद्दल सगळ्या बद्दल जेन्ना आमी NIOचे retired scientist doctor Ramesh Kumar हांचे कडेन उलयले तेन्ना तांच्यांनी कितें सांगलें तें आमी पळोवया. Yeah, basically it's a combination of two things. One is actually both the land is warming, the ocean is warming. In addition to that, we have actually a phenomena called El Nino. Okay. El Nino is a phenomena which happens in the eastern part of the eastern equatorial Pacific Ocean. Okay. This is actually a very important phenomena which can actually have a profound influence on the temperatures all over the globe, including the Indian subcontinent. So it's actually a combination of several things. One is actually global warming. In fact, the decade 2014 to 2023 was one of the warmest decades of the last century. Okay. And each month, January was actually the warmest, February was the warmest of 2024, March was the warmest, and now I'm 100% sure that April 2024 will be the warmest. So each year, each month, in fact, 2024, each month is getting warmest. January was warm, February was warm, March was warm, and April will break all the records and it is getting more and more warm. So it's a combination of actually warming of both the land temperature, sea surface temperature, and everywhere it is getting warming. Okay. And in addition to that, we have almost reached the tipping point of actually 1.45 degrees Celsius. That okay. It is supposed to be that we should keep a cap on 1.5 degrees Celsius, but we are almost reaching there. So things are actually looking bad. Plus, okay, the additional phenomena of actually El Nino has actually made the things from bad to worse. Actually, people should not go outside in the time between maybe 11 a.m. to 3 p.m. People should never go out. Okay. It's actually very, very dangerous. And not only that, some of the things what we can do is actually for prevent such things actually, one, use public transport. Okay, if we use more and more of public transport and avoid by going individually, okay, by taking a scooter or an individual in a car, we should do pooling. I would say use more and more of public transport and avoid using an individual transport. Okay. And maybe as the correctly said, maybe more put plant more and more trees, make the green area more coverage, and all these things we need to do. Sir, you have been in NIO before, so is there any past history is there of a heat wave like this? Yeah, in Goa, fortunately, we didn't have actually a heat wave like conditions in Goa so far. But things are, I'm sure, we don't. At least I won't be surprised if there is actually heat wave conditions in this year. उत्तर गोंयच्या नवोदय विद्यालयाच्या सव्वेच्या प्रवेश परीक्षेत घोळ जाल्ल्याचो आरोप करीत कांय पालकांनी सत्तरीचो मामलेदार राजेश साखळकारा कडेन चवकशीची मागणी केल्या. पळयात पुराय बातमी. नवोदय विद्यालय आसात. ह्या विद्यालयांत फकत गोंयकार विद्यार्थ्यांकूच प्रवेश सक्तीचो आसा. मात उत्तर गोंयच्या नवोदय विद्यालयाच्या सव्वेच्या प्रवेश परीक्षेत घोळ जाल्ल्याचें उक्ताडार आयलां. ह्या प्रवेश परीक्षेत सुमार 500 भुरगीं बशिल्लीं. परीक्षेत 80 विद्यार्थी पास जाले. पूण पास जाल्ल्या 80 विद्यार्थ्यां मदीं 25 महाराष्ट्रांतले विद्यार्थी आशिल्ल्याचो आरोप पालकांनी केला. ह्या सगळ्या प्रकाराची खोलायेन चवकशी करपाची मागणी पालकांनी केल्या. तर टोटल हे नवोदय स्कुलाक आतां आमची एक ग्रूप केला तेंच्यांनी इस्कॉलांतल्यांनी की 500 भुरग्यांचो ग्रूप आसलो. भितूरली आमची गोंयांतली भायली जी भुरगीं आसा ती आमकां कशी कळ्ळी म्हणशात जाल्यार आमचे कडेन पळयात तेंच्यांनी युट्यूबाचेर महाराष्ट्र माझा तेजेर एक तेंच्यांनी लायव्ह व्हिडिओ घातलेलो श्री क्लासीस तळेवाडी आणि तेंचो हेड कोण आहा तेंच्यांनी आमकां सरळ सांगितलें की आमची नवोदयान वाळपय हांगासर इतली भुरगीं सिलेक्शन जाल्या म्हणून तुमकां हांव व्हिडिओ एक्सप्लोज करूं शकता तेंचो व्हिडिओ. देन ती भुरगीं जी हांगासर येयली त्याच भुरग्यांचें नांव पळय रिजल्टाचेर गोवा सिलेक्शन 80 भुरग्यां पैकी 25 भुरगीं तेंची आसा पळय तेंची आमी नांवां रिजल्टाचेर नांवां आसा तर तेंची. आनी अशेंच महाराष्ट्र मालवण सुद्दां ही सिंधुदुर्ग जिल्ल्यांत सेम अशें जाल्लें तेंचो सुद्दां पळय तेंच्यांनी सेम दुसऱ्या डिस्ट्रिक्टांतली भुरगीं तेंच्या डिस्ट्रिक्टान बसयल्ली तेंच्यांनी असोच आवाज केलो तेज्या उपरांत त्या भुरग्यांची एडमिशन बंद केल्लें आसलें. आनी दुसरें म्हणल्यार रुल्स कितें म्हणटा, who is eligible for the and JNV candidate, कोण JNV exam दिवं शकता तेजो हांगासर रुल्स बरयल्ले आसा. त्या रुल्सा प्रमाणे आमी आमच्या भुरग्यांक तेंच्यांनी येवन अवेरनेस केलें इस्कॉलांनी येवन की तुमी तुमच्या भुरग्यांक एडमिशन दियात म्हणून, एडमिशन घेया एका JNVन. तेन्ना आमी थंय आमच्या भुरग्यांक 500 भुरगे आहेत, 500च्या वयर आसतले, लगभग 500 भुरग्यांचो एक ग्रूप जाल्लो. त्या ग्रुपा प्रमाणे कळटा की 500 तरी आहा म्हणून घेतली. 500 भुरग्यांतली एक सुद्दां भुरगीं आमच्या म्हणजे 25 भुरगीं तेंची आल्या, बाकीची उरलेली आमची आसा सर. हे सर अशें कित्याक हे जावचें न्हू सर, अशें हे आमच्या भुरग्यांचेर अन्याय, साफ साफ अन्याय जाल्लो आसा. सादारण म्हाका म्हटल्यार त्या प्रमाणे सगळें हें करून ते एंट्री जे एंट्री जेन्ना जे घेता त्या फॉर्माची तेन्ना सगळी ती म्हायती तांकां दिवची पडटा, ती खंयच्या गांवांत रावता, खंयच्या तालुक्यान रावता. पण तेंच्यांनी एंट्री पयली नवोदय विद्यालयान त्या भुरग्यांची घेतली कशी हो आमकां हें करचो पडटा, शोध घेवचो पडटलो. दुसरी कडेन आतां जेन्ना 5 जालीं भुरगीं, ती 5 जाली जवळ जवळ 25 भुरगीं जी आसा ती सगळी व्हिडिओच्या माध्यमातून आमकां कळटा की ती भुरगीं भायलीं आसा म्हणून. ती भायली भुरगीं तेंच्यांनी घेतली कशी हेतून, आनी घेतना आतां ते परत तेंच्यांनी सगळीं तें हें मागलां कितें तेंचे डॉक्युमेंट सगळें मागल्या. ते नवोदय विद्यालयान जे प्रिंसिपल आसा किंवा मामलेदाराच्या माध्यमातून तांचे कडेन वतली, तांच्यांनी त्या 25 भुरग्यांचे सगळे तेंच्या पेरंट्साचे आनी त्या भुरग्यांचे सगळे डॉक्युमेंट, ती खंयच्या इस्कॉलान शिकल्या, पयली ते चवथी खंयच्या इस्कॉलान शिकल्या, पांचवीन ती खंयच्या इस्कॉलान घेतली, हे सगळ्या ताजो म्हायती तेंच्यांनी मामलेदारान, डेप्युटी कलेक्टरान आनी नवोदयाच्या प्रिंसिपलान घेवची. तेज्या उपरांतच तांकां एडमिशनाक कितें तो विशय घेवचो. तेज्या पयलीं अजिबात तांकां एडमिशन दिवचें न्हू, कारण 14 तारखेक तांकां लास्ट तांकां हें दिव म्हणून सांगलां, डॉक्युमेंट हाड म्हणून सांगलां कितें. त्या खातीर ह्या गोश्टीचेर आनी खास करून म्हाका अशें दिसता की स्थानीक जो आमदार आमचो विश्वजीत राणे आसा तेणी हेजेर खास करून लक्ष घालचें, फोकस घालचो. पयशे घेवन बनावट कागदपत्रां तयार करून हेर राज्यांच्या विद्यार्थ्यांक प्रवेश दितात हो आमच्या भुरग्यांचेर अन्याय आशिल्ल्याचो आरोप कांय पालकांनी केलो. मात नवोदय विद्यालयाच्या मुख्याध्यापकाच्या कोतान अशें कितेंच जावंक ना. पळयात ताचें म्हणणें. आप लोग बोल रहे 25 स्टूडेंट्स फ्रॉम महाराष्ट्र. हम लोग नहीं बोल रहे, पेरेंट्स बोल रहे हैं. नो पेरेंट्स नो, आप बोल रहे हैं ना, आप पूछ रहे हैं ना, आप पूछ रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा. पेरेंट्स ने आपके ऊपर एलिगेशन किया है. मैं नहीं बोल रहा, सुनिए, पेरेंट्स ने आप बोल रहे हैं 25 मेंबर्स बाहर से कोई, I think ये महाराष्ट्र से है. अभी तक हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं किया है, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के बाद वो लोग की if they are having residential proof और हेडमास्टर का I think वो study certificate proof everything I think सही होने में हम एडमिशन देंगे, नहीं तो हम एडमिशन रिजेक्ट करेंगे. Even the list is not prepared by us, it is prepared by list we have, list we got, list we got from CBSE, it is not from the school, it is not from the school. And I think whoever making the allegation, whoever making the allegation, it is a false allegation, it is a false allegation. We are not having any direct contact with any parent. So far we have not made any this one. I think if you want, I think you can any inquiry you can conduct. I think we are not having any objection. We are not having any problem. Sapna Samanta सहित ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सकारात्मक दृष्टिकोन दवरून लोकसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक सुरवात केल्या अशें स्पश्ट मत भाजपाची लोकसभा उमेदवार पल्लवी धेंपोन उक्तायलें. ती मडगांव मार्केटात प्रचारा वेळार पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाची जाप दितना उलयताली. आता आमी मडगांवच्या मार्केटान आसा. तुमकां खबर आसा मार्केटाची दक्षिण गोंयांत खूब व्हडली परंपरा आसा ह्या मार्केटाची, आनी इतलो म्हत्व जागो हो. आनी हांव दक्षिण गोंयचें आशिल्ल्या कारणान आमचो संबंदूय खूब आसा. आमी सगळीं फोकस करतात ऑन पॉझिटिव्ह कॅम्पेन, तेच हांव म्हणटा. हांव दुसऱ्या पक्षाचेर कांयच उलयना. म्हजें नाणें खणखणीत आहा, म्हजें नाणें वाचता, म्हाका दुसऱ्याचें नाणें खोटें म्हणपाचें आनी म्हणपाची गरज ना. हांव कॅम्पेन सुद्दां करता पळय, हांव दुसऱ्याच्या कोणा कॅन्डिडेटाचेर उलयना आनी पार्टेचेर उलयना. जेन्ना हांव मडगांव हांव कॅम्पेन करता आसतना हांव दिगंबर कामत म्हणून कॅम्पेन करता पळय, तेन्ना हांव लोकांक सांगता दिगंबर कामतीक तुमी आडवो उडो सगळें पळयला. ते दुसरे कोण येता 15 वर्सां जालीं मरे, 30 वर्सां जालीं मरे, 20 वर्सां जालीं, लोक म्हणटा बाबा तुमच्यो सगळ्यो काणयो आमी आयकल्यो, आमकां दिगंबर कामत आसा तसो बरो आहा, मुख्यमंत्री आसतना आमी ताका पळयला, मुख्यमंत्री आसतना ताचें दार आमकां उगडायलें. हो कन्सेप्ट घेवन हांव मुखार वता सदांच इलेक्शनाक. तोच कन्सेप्ट हांवें तिच्या बाबतींतूय केला की दुसऱ्या कॅन्डिडेटाक ब्लॅक डांबर लावपाचो प्रयत्न करप ना. आमचो कॅन्डिडेट कितलो बरो, आमची पार्टी कितली बरी, आमी वोटींग कोणा खातीर मागता, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खातीर मागता. शेनवारा राती शिवोले डॉमिनोज शॉपा लागसार 4 जाणां मदीं बरोच वाद निर्माण जालो. चौगांनी मेळून 2 जाणांक खंय बरेच मारले. हे संदर्भात हणजूण पुलिसांनी 2 आरोपींक अटक केल्या, जाल्यार हेरांक सोदपाचो सोद सुरू आसा. अंजुना पुलिस स्टेशन के अंदर हमने एक केस रजिस्टर किया था 6 तारीख को अंडर सेक्शंस ऑफ 323, 326 and 427 read with 34 IPC. This was registered on a complaint of one person who's a resident of Perne, and इसके अंदर immediately police had acted and 2 people have been arrested. One is Vishwadeep Nayak and another is a minor boy who we sell to necessarily protective custody. इसके अंदर बाकी जो वांटेड लोग हैं उनको हम ढूंढ रहे हैं। So what was the reason? अभी इनिशियली जो पता चला है उसमें these two groups had an argument over it was some kind of a road rage kind of an incident and during that इनका कुछ आपस में कहा सुनी हुआ which escalated and then it converted into a fight. सध्या IPL चालू आसा आनी त्या खातीर मॅचींचेर बॅटिंग लावपाचे बेकायदेशीर प्रकार चालू आसात। आयतारा सांगोल्डा पुलिसांनी सांगोल्डा हांगा बॅटिंग रॅकेटाचेर धाड घालून गुजरातांतल्या टोळयेक अटक केल्या। ह्या फाटभुंयेर उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल उलयताले। Taleigao police team they have arrested 3 people, one Mr. Kalpesh Bhai Thakkar, one Mr. Sandeep Kumar Thakkar and another Mayur Patel. They were all found to be doing some form of illegal betting from Sangolda, and we've registered a case under section 3 and 4 of the Goa Daman and Diu Public Gambling Act. इसके अंदर during the search we had recovered around 10 mobile phones, 12 laptops, 3 notebooks, 3 routers. These are all worth around 4,50,000 rupees. और इसके अंदर आगे की इन्वेस्टिगेशंस चालू हैं। Sir, how they were operating like ये पूरा बैटिंग का केस? बेसिकली इन लोगों ने यहाँ पे आके रेंट पे लिया था ये जगह और ये सिस्टम इस्टेब्लिश करके ये ऑनलाइन के माध्यम से बेटिंग कर रहे थे। सो that is it, बाकी हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। गोंयचो लोकप्रिय आशिल्लो मानकुराद आंबो पिकपाक सुरवात जाल्या। गोंयच्या गांवागांवांनी आशिल्ल्या मानकुराद आंब्याच्या झाडांचे आंबे काडपाचें काम सुरू जालां। कांय दिसां भितर चड प्रमाणाचेर मानकुराद आंबे बाजारांत येवपाची शक्यताय आशिल्ल्यान तांचे दरय कमी जातले। गोंयचो लोकप्रिय आशिल्लो मानकुराद आंबो पिकपाक सुरवात जाल्या। उंच आशिल्ल्या आंब्याच्या झाडाचेर चडून आंबे काडप एक कुशळतायेचें काम। झाडार चडून कोपल्यान आंबे काडून ते खोटल्यांत घालपाक अक्षरशः सर्कस करची पडटा। उपरांत हो खोटलो दोरयेच्या आदारान सावकाश सकयल दवरचो पडटा। हे काम करपाक गोंयांत मनीस मेळनात म्हणून आदी सावन आपले 1-2 आंबे रेनाक म्हळ्यार कंत्राटाचेर दितात। एक व्हडलो आंबो ह्या वर्सा 50,000 ते 1 लाख रुपया पर्यंत येणावळ दिवपाक शकता। उत्तर गोंयांत शेंकड्यांनी आंबे रेनाक घेवपा खातीर शिवोलकार फामाद। आंबे काडल्या उपरांत ते पणजी आनी मडगांव बाजारांनी होलसेल किमतीन ते विकतात। अशा तरेन मानकुराद आंबे गांवा गांवांतल्यान मार्केटांत येता आनी निमाणे गोंयकाराच्या डायनिंग टेबलाचेर पावता। गोंयकार मानकुरादाची उमळशिकेन वाट पळयतात। सद्याक बाजारांत मानकुराद आयला पूण चड नाशिल्ल्यान ताची रेट खूब म्हारग आसा। अजुनूय 1000च्या सकयल मानकुराद येवना। हाजें कारण म्हणजे आतांच मानकुराद झाडाचो काडपाची सुरवात जाल्ली आसा आनी गोंयभर ज्या जाग्याचेर मानकुराद आंबे आसा आनी झाडां आसा थंय मानकुरादाची काडपाची प्रोसेस चालू आसा। आनी एक गोंयान एक सिस्टम आसा ताका म्हणटात रेनाक दिवप। अशें आमी लोक रेनाक दितात कारण जे जे आमी काडपाचो जो प्रोसेस आसता तो खूब डिफिकल्ट आसता आनी तो स्पेशलायज जॉब म्हणून वयर चडप आनी ते खोटल्यांनी आमी भरप आनी ते सकयल देंवप असो तरेचो प्रोसेस हो युजली कोण करपाक शकना, ताका स्पेशल लोकूच लागता आनी ताजे खातीर। आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे ते मार्केटींग करपाकूय खूब डिफिकल्ट आसता म्हणून जे लोक आपले 1-2 आमी आसता ते रेनाक दितात। आनी अशे कांय लोक आसा जे बिजनेसमॅन जे अशे रेनाचे आमी घेता आनी मागीर ते एकठांय करून ते मागीर पणजेच्या मार्केटान नाजाल्यार मडगांवच्या मार्केटान हाडून होलसेलान विकतात। सो हो जो प्रोसेस आसा हो सद्याक चालू जाल्लो आसा आनी गोंयान मोठ्या प्रमाणाचेर आनी कांय दिसांनी मानकुराद आंबो येतलो आनी तेन्नाच ही मानकुरादाची मातशी दर आसा ती मातशी कमी जातली। सो अशे तरेचो आतां हो प्रोसेस गोंयभर चालू आसा। सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नायका सहित ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। काँग्रेसीचो दक्षिण गोंयचो लोकसभा उमेदवार विरियाटो फर्नांडीस हांणी प्रचाराक सुरवात केल्या। सोमाराक केपें मतदारसंघात विरियाटो फर्नांडीस हांणी प्रचार केलो। ह्या वेळार केपेंचो आमदार एल्टन डिकोस्टा हाजीर आशिल्ले। दक्षिण गोंयचे मतदार हे फावट लोकमताचो शक्त कितें आसा ते मतदानांतल्यान दाखोवन दितले अशें विधान विरियाटो फर्नांडीस हांणी केलां। जो मोग लोकांनी आमकां दाखयला तातूंत एक उमेद आयिल्ली आसा की ह्या डेमोक्रेसीन म्हाका दिसता परते लोक दाखोवन दितले की people's power will win over money power. So खात्री आसा सावथ गोवा काँग्रेस आनी इंडिया एलायन्स जिखून येतले. आज आमगेलो South Goa MP candidate captain Viriato तेंच्यान आमी केपें टावनाक एक भोंवपाक स्टार्ट केला आनी लोकांचो मोग आनी एक सपोर्ट चोवन म्हाका दिसता भरपूर जेन्ना म्हाका उगडास येयलो फुडें तोच पयलीं जेन्ना हांव भोंवतालो ते भाशेन तोच मोग म्हाका आज कॅप्टना लोकांनी दाखयला आनी केपेंकार हे म्हाका दिसता बरे हुशार आनी गेले ते 2022 केपेंकारान आख्या गोंयान दाखोवन दिला की पयसो, मसल पावर, हुकुमशाही चलना म्हूण. म्हाका तोच प्रसिद्ध आज आमगेले कॅप्टन विराटो मेटलो. आमगेले सगळे आमगेले कावन्सिलर आहाय, पंच आहाय, एक्स चेअरपर्सन आहा, बाकीचे आमगे ब्लॉक प्रेसिडेंट, बाकी सगळे मानेस्त आहाय, बारीक आमगे सगळो लोक आहा. It is not only the leaders but आख्खो लोक केपें पोरजा, केपें जनता आमगे कॅप्टना बरा रावतली आनी सावथ गोवा सीट म्हाका दिसता आमी भरपूर मतांनी कॅप्टन विराटाक आमी जिखून हाडले होच म्हाका विस्वास आहा. सोमारा पेडणे नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आणि उपनगराध्यक्ष पदाची वेंचणूक जाली. नगराध्यक्ष पदार शिवराम तुकोजी आणि उपनगराध्यक्ष पदाचेर विशाखा विश्राम गडेकर हांची बिनविरोध वेंचणूक जाली. टावन हॉलाचेर ते बांद हे करून आमी पळयता कित्याक जेणे करून आमकां म्युनिसिपालिटीक कांय तरी महसूल मेळटलो. हय, आतां म्हाका सांगा तुमी पयलींच नगरसेवक जाल्यात आनी पयलीच फावट तुमकां नगराध्यक्ष मेळटा. आतां हे फुडलीं कामां करपाक तुमकां पूर्ण पालिकेचो म्हणजे मंडळाचो सहकार्य आसतलो आनी दितले. बिनविरोध निवड दिला, आतां सहकार्य इम्पॉर्टंट न्हू विकासासाठी, ते मेळपाक जाय. आतां तुमी म्हणटात की कसो ह्या पयलीं म्हाका खूब उमेद भोगता की मी नगराध्यक्ष जाला. म्हाजी ह्या नासतली की मी जातले नगराध्यक्ष. म्हाका नगराध्यक्ष सगळ्यांनी ह्या केल्या बद्दल मी पयलीं तेंचे धन्यवाद हें करता आनी सगळेच म्हाज्या वांगडा आसतले ही मी आशा बाळगता तेंचे. म्हाका जेन्ना 1999 आनी 2005 ह्या कालावधी निवडून येवन चेअरपर्सन जाले तेन्ना कशें आसलें, तेन्ना राखीव आसल्या कारणान तेन्ना बायलां चेअरपर्सन जालें. तेन्ना तेन्ना ते पद हांवें उपभोगलें आनी ह्या टर्माक ओपन आसल्या कारणान जे कितें मेळटा तेतून आपण समाधान मानून आनी जे पद म्हाका तेंच्यांनी दिलें ते हांव समाधान म्हणून वायस चेअरपर्सन जालें. डेव्हलपमेंट वर्क ऑफ आमी कामां ही सगळ्यांचीच घेतल्यात, सगळेच फायली करतात, जे तेणी आपूण कामां करून फुडें व्हरून कामां करपाचें. आमचो कोणाकूच विरोध ना, आमी सगळ्यां बरोबर रावतली. आमी पयलीं रावले आनी आतां आमी आपल्यान जो काय काळ आमचो उरला पळय त्या काळा पर्यंत आमी एकजूट रावतले. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chilli paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. गोमंतकाक आतां 62 इयर्स आयज पुराय जाता. गोमंतका बद्दल सर तुमच्यो कितें यादी आसात? गोमंतक जो गोंयांक आयलो आनी अन्याया विरुद्ध वाचे फोडली तांणी. गोंयांक कसलेंय आंदोलन जालें कितें आसलें ते सपोर्ट करताले अन्याय विरुद्ध, जे खरें न्याया वाटेन वयताले. आनी हांव ताका पळयतालो, पयलींचे संपादक आशिल्लो तो कोण तो